सर काल तुमच्यानी एक स्पिचान सांगले की आरजी पार्टी आहा ती फोटिंग पार्टी म्हणून आणि आयज तुमकां आरजीच्या हेंच्यांनी फोटिंग हो शब्द वापरना. तांचे गोंयांत कांयच काम ना, झिरो काम. हो आरजी पार्टी तांकां कितें करचें ताचो एजंडाच ना. तांकां दिल्ली आपयले बरोबर दिल्ली वता, खोर्ले आपयले बरोबर खोर्ले वता, अशीच ह्या पार्टीची परिस्थिती आसा. मुंबय आपयले बरोबर मुंबय वता. कित्याक वता तेंय हांव नकळो. आरजी पार्टीन पयलीं विचार करपाक जाय, जे प्रोजेक्ट येता गोंयांत ते बंद करपाक सदांच मुखार आसता. तांचे कॉन्ट्रिब्युशन टुवर्ड्स गोवा एज ऑन टुडे इज झिरो. हांव सांगता. आनी तांणी कांयच केल्लें ना आज बसून गोंयांत. आनी आसतना दुसऱ्याच्या गांवांत वचून हे कितें नाका आशिल्लें करता. आज जो तांणी स्टेटमेंट काडला की झोपडपट्टीचेर, ती झोपडपट्टी तांकां खबर सुद्दां ना. 74 ही झोपडपट्टी पयलीं हांव जेन्ना इश्कोला वतालो ताजे पयलीं हांव 68 इश्कोला आल्मेणा वतालो ताजे पयलींची ही झोपडपट्टी नवी न्हय. तांकां इतलें सुद्दां खबर ना आरजी पक्ष तेन्ना खंय आशिल्लो हांव नकळो. आनी हे भुरगे खंय आशिल्ले तेंय हांव नकळो. तांकां कोण तरी म्हायती दिता आनी कोण तरी हें बरय आनी हें उलय म्हणून सांगता. तांची स्थिती अशी ना घरका ना घटका. आनी थोडे दिसांनी पळया जशी आपाची स्थिती गोंयांत जाल्या तेच्या पेक्षा वर्स्ट स्थिती आरजीची जातली. ओके.